Why Captain Viryato not speak on Mahadei in Parliament, and why did Congress stop speaking about Mahadei only after forming the government in Karnataka? We had suggested meeting their leaders in Karnataka, but they refused. This is precisely why we did not join Congress in their anti-Mahadei agitation, Manoj Parab. And as irony would be, today we are again become slaves of a trade which has come by sea, where the coal is being brought from Australia, and when it comes to the Mormugao Port Trust, which is now Mormugao Port Authority, again the coal has to go to other states like Maharashtra and Karnataka. So they are expanding tracks, they are expanding roads, and in the bargain, the beautiful state of Goa is getting destroyed. To the extent, a few days back, even the iconic, most revered temple of Lord Kapreshwar was demolished by authorities to facilitate this expansion. For what? And people who tried to save the temple have been booked. Even yesterday, sir, for facilitating this coal trade, when they were trying to expand the railway tracks, even the Sarpanch, a lady Sarpanch, has been booked by the authorities. Even the local authorities have become agents of the central agency to suppress. So माझे केस जेन्ना म्हादेचो आमी TFMM मुवमेंट केलो तेन्ना आमकां प्रश्न येयलो, आमकां प्रेस फावांकडल्यान प्रेशर येयलो की तुमी कित्याक वचना, ते सेव म्हादय वांगडा कित्याक वचना. आयज ते सेव म्हादय खंय आसा? ज्या दिसा कर्नाटकाचो सरकार जालो, काँग्रेस सरकार जालो, त्या दिसा सेव म्हादय न्हिदली. जे काँग्रेसचे दोन लिडर व्हडले एवरी टाइम वचून आझाद मैदानाचेर वचून प्रेस कॉन्फरन्स घेताले, एवरी टाइम म्हादयच्या नांवान बोवाळ मारताले, ते खंय आसा आतां? ते खंय कोणा तरी दिसता तेंची काय सॉल्व जालो, इश्यू सॉल्व जालो. आमी तांकां सांगलेले की तुमी कर्नाटकाच्यान पदयात्रा काडा, खानापूरच्यान थंयच्यान पदयात्रा काडया, वयल्यान आनी घाटा वयल्यान देव येवया म्हणून गोंयांत. आमी सांगलेले कित्याक येवंक ना? आमी सांगलेले आमच्या वांगडा बेंगलोर या. अमित पाटकराक सांगलेले, युरी आलेमाक सांगलेले आमच्या वांगडा बेंगलोर या, आमी या बेंगलोर, मेळया तुमच्या सरकाराक रिक्वेस्ट करया. तुमचो काँग्रेस सरकार गोंयचे बरें चिंतता न्हू, तुमचो राहुल गांधी, सोनिया गांधी सगळी गोंयचे बरें चिंतता न्हू, हितून चिंतता न्हू, जाल्यार तुमी या मरे आमच्या वांगडा थंय या, उलोवया तेंच्या कडेन, सांगया बाबा म्हादय तुमी स्क्रॅप करा प्रोजेक्ट. नाका, बीजेपीचो सरकार येता तेन्ना तांकां पळोवनी करपाचें काय ना ते. बीजेपी पाट घालतात, आमी तांकां बरें म्हणना, ते पाट घालतात. तुमी जेन्ना बरें म्हणटा तुमी कित्याक वचना? आयज तेचो MP निवडून येयलो, आपूण भायर राखतलो म्हणून. आतां काल तेचें भाशण तो व्हायरल करता आनी ते येता मिडियाचेर, तो भाशण केला, म्हादयचो कित्याक एक शब्द येवंक ना? एवरी टायम पोल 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 म्हणून थंय लोकांची घरां गेली, डबल ट्रॅकिंग जालें, कांयच बंद जावंक ना. एवरी डे लोकांक थंय विलेजरांक रस्त्याचेर येवचें पडटा. कितें केलें तुवें? MP जावन केलें कितें? बंद जालो पळसो, डबल ट्रॅकिंग बंद जालें, कितें बंद जालें? सागरमाला प्रोजेक्ट बंद जालो, भारत माला बंद जालो, कितें बंद जालें? म्हादयचो एक शब्द तेणी असेंब्ली पार्लिमेंटान वचून काडूंक ना. जी म्हादय जर गेली जाल्यार 90% लोक उदकाक रडटले. नॉर्थ गोवा ऑलमोस्ट हे जातलो, ताणेन सामको मरतलो, आनी तें उदक सावथाचें उदक नॉर्थान तें सावथाचे लोक मरतले, जाल्यार ते उलयना कित्याक तो? कित्याक तेंचो सरकार आसा आनी तांकां ते कर्नाटका बेनिफीट दिवपाक जाय. हांगा तुमी परते वचोन हांगा बारीक कितें जालें तेन्ना तेंचो प्रेसिडेंट वयता थंय मेळटा. जेन्ना आनी कसलो तरी विशय जाल्लो म्हाका दिसता सुलेमानाचो तो, तेन्ना हांगाल्या अमित पाटकरान काय युरिया आलमाक कोणें तरी लेटर बरयलें तेंच्या थंय डेप्युटी CMाक काय CMाक लेटर बरय, होम मिनिस्टराक लेटर बरयलें ताका धरून हाडपाचो. म्हादयक लागून एकूय लेटर कित्याक बरोवंक ना अजून मेरेन? आनी खंय गेले ते लिडर जे आमकां तेन्ना बी टीम म्हणटाले, आमी सेपरेट TFMM केला म्हणून, आमचो मुवमेंट आमी केला म्हणून तुमी आमकां बी टीम म्हणटाले, तुमी खंय न्हिदला? आनी तुमी कोणाक लागून काम करता? तुमकां थंयच्यान काँग्रेसच्यान फंड येयला, तेंच्या CMा कडल्यान तुमकां फंड मेळ्ळा काय कितें मेळ्ळा, काय BJP कडल्यान मेळ्ळा, तो तुमी क्लियर करपाचो. आमकां तुमी अशें दाखयलें की आमकां तो मुवमेंट तुमचो ब्रेक करपाक TFMM मुवमेंट BJPन करपाक लायलो म्हणून आमचो मुवमेंटाचेर केस घातली. ती केस अजून कोर्टान हायकोर्टान चालू आसा. जाल्यार हांव म्हणटा तुमकां काय आमी आडोवंक नासले मरे? तुमकां कोणें आडयले? तुमी कित्याक बंद केले? म्हादय जाली, जिखले, येयलें उदक हाडवलें, बंद केलो, स्क्रॅप केलो प्रोजेक्ट. सगळो तुमचो सरकार, थंय काँग्रेसचो सरकार येता, थंय हें दवरता, बजेट दवरता, कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करता, सगळें नेटान सांगता, ते वचून प्रायम मिनिस्टराक वचून मेळटा. आनी तुमी हांगा गोंयांत गोंय वाचोवपाची नाटकां करता आनी कोणूच तांकां प्रश्न करिना आनी तांकां वोट घालतात. लोकांनी विचार करपाक जाय, आयज जे तुमी वोटिंग करताय दिल्ली पार्टीक, हे तुमचे जे एवरी वोट जे तुमी मारता पळय तुमचे एक्सटिंक्शनाची वोटिंग. आमची फकाणां कितली मारा, आमची फकाणां मारा, आमचो इन्सल्ट करा, आमकां डिसरिस्पेक्ट करा, आमकां डिफीट करा, आमचें कांय नुकसान जावपाचें ना. नुकसान तुमचें जातलें, लोकांचें जातलें.